Monesha katir, monesha modlo, cordia devan ni vololo, bitor sorta, yadni gamatzo, no homan, no homan, no homan deo morne yaria, voy bov, moy ma vore dia deva, no homan, no homan deo morne yaria, voy bov, moy ma vore dia deva. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. सोरेस्पो तुमचे सवे आसू, तुमचे सवे आसू. प्रेदेच्या भयणी भावानो, आयज आमी यादनिकांक भेटयलेलो आयतार पाळटाव. जेजू बरो कवली, हेच जेजूचो वावर सगळे यादनीक फुडें वतात. जेजून संवसारांत येवन भोव करून भुकेल्या सोवे, कोण नासलेले सोवे, गरिबां सोवे, विधवा सोवे, हुस्को आनी मोग ताणें दाखयलो. तोच मोग आनी हुस्को दर एका क्रिस्ती मनशान दाखोवंक गरजेचें. पयत स्नाना वरवीं आमी यादनिकांत भितर सरता आनी हे यादनिकाचें कार्य जाण आसा जेजूचें कार्य फुडें व्हरूंक. दर एकलो क्रिस्ती मनीस जेजूच्या वावरान मिसळजांक जेजूचो मोग सगल्यांक शिंपडावंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. खेरीत भाशेन आमच्या यादनिकां पासत मागुया, जे आमचे फिरगोचेन वावुरतात, जे आमचे गांवचे, जे मिसोना गांवांनी वावुरतात, तांचे पासत आमी मागुया. सगली आमची मागणी ह्या मिसान बापाक उबारुया आनी हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोरपरिदात देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो प्रात, ओ म्हजो प्रात, ओ म्हजो बोळ अपराध. ह्या पासत बायंती सदांच संकवार मरयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर सोरेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपरिदात देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Somia kakut kor, somia kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor. Somia kakut kor, somia kakut kor. महिमा देवाकून सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सोरेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोरपरिदात देवा बापा आमी तुका नमस्कार कोत्ताव. आमी तुका दिन वाचताव. तो तुज्या वैभवा पासत आमी तुका वाकाणटाव. सोमया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता, सोमया देवा देवाचे शेलये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे, कित्याक पयत आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परेश्वर. आमेन. प्रार्थुया.
सगळ्यां पासत आमी मागुया. खेरीत भाशेन आमच्या याज्ञिकां पासत ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. मोगाल बापा, तुज्या एकल्याच पुताक परम आनी सासणाचो याज्ञीक तुवें केलाय, जांकां ताणें आपले सेवक आनी पवित्र गुटाचे मुनियारी करून दवरल्यात. तांणी विस्वाशीपणी आपले मुनियारपण पाळीशें कोर. आमच्या सुमयाची पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुमी तान लागलेल्यानो उदकाशीन येयात सगलीं, दुडू नात ती पर्यान येयात. दुडू नासतना विकतें घेयात आनी खायात. येयात आनी फारीक करी नासतना सोरो आनी दूद विकतीं घेयात. जेवण न्हय त्या वस्तूंनी तुमी दुडू कित्याक मोडटात? आनी तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंनी तुमची जोड कित्याक वगडायतात? तोत्रायेन म्हजें आयकात आनी बरें तें खायात. गोठाय दिता तें खावन दादोशी जायात. कान दिवन आयकात, म्हजेशीन येयात. म्हजें आयकात आनी तुमचो जीव वाचतलो. दाविदाक बासायल्ल्या म्हज्या विस्वाशी मोगा प्रमाणे सासणांक तोखता तसलो करार हांव तुमचे कडेन करतलों. देवाचें उतर देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब असो जातलो, तुजे हात उकडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. आनी एक फावट म्हणोया, तुजे हात उकडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पर कितलो कोनवाडो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सटकन चडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाड. सोमेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो, सगळ्या आपल्या रोचनांक कितलो माये मोगाचो. आमचो जबाब, तुजे हात उकडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पराचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सगल्यांक तूं फावो त्या वेळार पोसण दिताय. तुजो सोदोड हात उकडून वांडटाय आनी सगल्या रोचनांक दादोशी कोत्ताय. आमचो जबाब, तुजे हात उकडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मात्तोल्या सोमेस्तांक, खऱ्या मनान उलो मात्तात तांकां सर्वेस्पर सदांच लागींच आसा. आमचो जबाब, तुजे हात उकडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयल्ले चिटीवेले वाचप. बाबा भयणीनो, कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सरशिल्लो पेल्यान काडटलो? संताप, भूक, विंगडेपण, संकश्ट, दुमाडो, तोरवार. पूण जाणें आमचो मोग केला, ताका लागून सगल्या ह्या वस्तूंनी आमी बारी जैतिवन. मरण जावं जिवीत जावं, आसा तें वो फुडें आसतलें तें जावं, सक्ती जावं उंचाय वो खोलाय, वो दुसरी कसलीय रोचना जावं, हांच्यान जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया उदेशी आमकां मेळ्ळा त्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां कदींच पेल्यान काडूंक जावचें ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचे उतर देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगलीं उबी रावया.
हुंड्यास वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सत्ता त्या त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. Sorbes porak soy, sorbes porak soy, sorbes porak soy, soy soy. Sorbes porak soy, sorbes porak soy, sorbes porak soy, soy soy. सोरेस्पो तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. माथ्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमिया. स्नानदाता जुवांच्या मरणाची खबर आयकल्या उपरांत जेजू थंयचो भायर सरलो आनी वड्यार बसून एकलो रावचे खातीर एक सुरे सुवातेर कोटसरून गेलो. पूण हे लोकांक कळटोच नोगरांतान ती ताचे फाटल्यान फाये वाटेन चलून गेली. वड्यावेलो देंवून ताणें पुस्कोळ लोकांक देखलो आनी तांचे चुचुरे धरून तांच्या वायटाकारांक बोरी केली. 3 साणां ताचे शिश्यांनी लागीं सरून म्हणलें, ही एकसुरी सुवात आनी सांज जावन गेली, म्हणटोच लोकांक धाडून दी. ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवन दी. जेजून तांकां म्हणलें, तांणी वेची गरज ना, तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. पूण तांणी पट्टीपाळ केलो. 5 उणे आनी 2 मासल्यो काडून आमचे लागीं हांगा कांयच ना. ताणें म्हणलें, ती हाडून म्हजे कडेन दियात. लोकांक तोंडाचेर जेवणाक बसून लायल्या उपरांत 5 उणे आनी 2 मासल्यो आपल्या हातान घेवन ताणें स्वर्गार दोळे उबारले आनी देवाक दिनवासून ते उणे मोडले आनी शिसांक दिले आनी शिसांनी लोकांक वांटले. सगळीं जेवलीं आनी दादोशी जालीं आनी उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले. 12 उपट भरलेल्यो पांटल्यो. बायलांक आनी भुरग्यांक धरिनासतना जेवलेले ते दादलेच सुमार 5,000 आसले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितेच्या भणी भावनो, न्यूज पेपर्स वाचतात जाल्यार ओ टीव्हीचे न्यूज पळयतात जाल्यार ओ मॅगझिन्स वाचतात जाल्यार आमकां सगळें जें कितें समाजान वायट दिश्टी पडटा तेंच आमकां मेळटा. जावं वाचता तेन्ना जावं पळयता तेन्ना. कोण कोणाचो खून कोत्ता, कोण कोणाक जिवेशी मारता, कोण कोणाचेर बॉम्ब घालता, जावं घोडेक कोणें सुइसायड कमीट केली, कितले निसोणटोन जाले, कितलीं जाणां बुकेक आनी तानेक लागून वळवळटात, ह्यो खबरो आमकां मेळटात. जाल्यार आईचें पयलें वाचप आमकां दुसरेंच सांगता. आईचें पयलें वाचप आमकां देव इस्रायल पोचेक सांगता की आपूण तुमकां तांदूळ दिवपाक ना, बुकेंक दिवपाक ना. हांव तुमकां तांदेल्यांक आहा पळय तांकां हांव उदक दितलो, बुकेल्ल्यांक जेवण हांव दितलो आनी फुकट दितलो. कांयच हें कोन्न नासतना, फारीक कोन्न नासतना हांव तुमकां हें जेवण दितलो, हांव तुमकां हें पियोवन दितलो. प्रितेच्या भणी भावनो, हात उकडून सोरेस्पोर आमकां दादोशी कोत्ता. वच आमी जावाब दिला आनी दुबावेरेंत आपणाचे हात उकडून सोरेस्पोर आमकां कितल्याच वस्तूंनी, कितल्याच देणांनी आमकां बोत्ता. आमचो सोरेस्पोर मोगाल आनी वच मोगाचो सोरेस्पोर आमकां शिवटमणान दिश्टी पडटा. जेजू ताचो पूत 5,000 लोकांक 5 उणे आनी 2 मासल्यो घेवन तांची भूक मारता. जेजू तांकां दादोशी कोत्ता आनी 5 उणे आनी 2 मासल्यो ह्यो कोणा लागच्यान आयल्यात. ह्यो 5 उणे आनी 2 मासल्यो कोणें दिल्लेल्यो, कोणें हाडलेल्यो पळय त्योच घेवन, कोणें उदारपणान भेटयलेल्यो त्योच घेवन जेजू ह्या 5,000 लोकांची भूक मारता. प्रितेच्या भणी भावनो, एशिया, आफ्रिका, लॅटीन अमेरिका ह्या कंट्रीनी पळोव करून ह्या दिसांनी जायतीं जाणां भुकेक लागून, तानेक लागून तळमळटात.
आनी ह्या खेरीत भाशेन ह्या दिसांनी पॅन्डेमीक कोवीड-19 हे पिडेक, ही भिरांकूळ पिडेक लागून अदिकूच तांचेर ही गरीबसाण आयल्या, भूक आयल्या. कित्याक ही पिडा आनी भूक हे दोनूय ताका एटॅक कशे करतात. ताका जेवणाची सारकी सप्लाय मेळना, हाका लागून ताका जेवणाक लागून तळमळटात. घर पासून सारकें ना, न्हेसोंक पासून सारकें ना, कांयच ना. सर ताका पावतलो कोण काय? पावतलो हांव आनी तूं. आयज आमी याज्ञिकांक भेटयलेलो आयतार आमी पाळटाव. पयच स्नाना वरवीं आमी क्रिस्तांव जाल्या, क्रिस्ताक वेंग मारल्या, आनी पयच स्नाना वरवीं आमकां ह्या याज्ञिकीक कार्यान आमकां वांटो मेळ्ळा. याज्ञिकी कार्य दोन भासांचे, सामान्य आनी संस्कारलेले. आमी मीस भेटयता, साक्रामेंत संस्कार दिता, आमी संस्कारलेले याज्ञिकपण आमी घेतला. पूण पयच स्नाना वरवीं सगल्यांक, तुमकां आमकां सगल्यांक वांटो आहा सामान्य याज्ञिकपणान. आनी ह्या सामान्य याज्ञिकपणा वरवीं आमी हे जेजूचें कार्य फुडें व्हरूंक सगल्यांची आमची जबाबदारी जाण आसा. भाग्योन पावलो रोमकारांक बरयतना आमकां अशें म्हणटा, क्रिस्ताच्या मोगा सोडशिल्लो आमकां कोण पयस व्हरत? आमकां पयच स्नाना वरवीं आमी क्रिस्ताक घेतला, पूण ताचे कडच्यान आमकां पयस व्हरपाक कोणाच्यान जावपाक ना. भाग्योन पावलो रोमकारांक खेरीत भाशेन सांगता कित्याक, कोण भावाटी ह्या त्या देवांक बसताले. आमी ह्या त्या देवांक बसपी न्हय, आमी खऱ्या देवाक बसपी. आनी हाकाच लागून तो क्रिस्ताक म्हणटा, क्रिस्तांवांक म्हणटा, तुमी क्रिस्ताक घेतला, क्रिस्ताक चिकटून रावात. ताच्या मोगा कडची पयस तुमी कशेंच सोरपाक नात. कितलेय वाडोल यो, कितलेय वायट यो, कितली पिडा यो, धुमाळो सुसूंक पडो, खोस सुसूंक पडो, तुमकां क्रिस्ताचो मोगायलो कोण दोशी करपाक ना. प्रितच्या भयणी भावांनो, एक ल्हान भुरगो सुमार 11 वर्सांचो सुमार बारीक बारीक वस्तू विकतालो, घरांनी वचून बारीक बारीक वस्तू विकतालो आनी आपणाचें उदारपसण करतालो. आपणाचें शिकप करपाक लागून पयशे एकठांय करतालो. एक दीस जेन्ना तो होच घरांनी वेता, कासात जाता, थकता, जेवणाक पासून कांयच पयशे नासलेले ताचे लागीं, तेन्ना तो येवजिता आपूण एका घरांत भितर सरतलो, दारार मारतलो, ताचे लागीं कितें जेवणाक हांव कितें मागतलो म्हणून. आनी जेन्ना तो घरांत मारता, दारार मारता, तेन्ना तो जेवण मागूंक सोदतालो. तें दार एक बरें दिसतलें चेडूं उकोडटा. जेन्ना हें चेडूं बरें करून उकोडटा दार पळय, तेन्ना हो भुरगो त्या चेडवाक पळोवन अजापूच जाता. ह्या चेडवाक पळोवन दुसरेच भाशेन ताचें हें जाता आनी कितें मागूंक जाय आसलें तें विसरता. जेवण मागचे सुवातेर त्या चेडवाक पळोवन तो उदकाचो ग्लास मागता. पूण तें चेडूं ताका पळोवन भितर वेता. भितर वचून उदकाचो ग्लास न्हय, पूण दुदाचो व्हडलो ग्लास घेवन येता आनी ह्या भुरग्याक दिता. हो भुरगो दूद पियेता, खुशाल जाता, ताची तहान आनी भूक थोडी फावटी उणी जाता. आनी उपरांत पितोच तो म्हणटा, चेडवाक म्हणटा, आपणें तुका कितलें फारीक करूंक जाय? तेन्ना तें चेडूं म्हणटा, आपणाच्या आवयन म्हाका शिकयलां, जेन्ना तूं बरी कोन्नी कोत्ताय तेन्ना तुवें पयशे घेवंक फावना, म्हाका तुजे पयशे नाका. आनी तो भुरगो खुशाल जावन आपणाच्या घरा वेता. जायतीं वर्सां जातोच, थोडीं वर्सां जातोच हेंच भुरगें, हें चेडूं, तरणाटें चेडूं जाणटें जाता, पिडेन पडटा. आनी पिडेन पडटोच ताचो इलाज, आत्वेचें दुयेंस ताका जाता, इलाज थंयसर जायना. तेन्ना ताका पळोवन दोतोर म्हणटात, एक स्पेशलिस्टाची तूं वच. एका स्पेशलिस्टाची, ताका एका हॉस्पिटलान थंयसर धाडटा. हो स्पेशलिस्ट ताका तपासता आनी ताचें ऑपरेशन करूंक पडटा. तेन्ना तो पळयता तें चेडूं खंयच्या गांवांतलें, खंयचे सुवातेंतलें पळय तें. आनी ओदीक मेहनतीन तोच हो स्पेशलिस्ट ताचें तें ऑपरेशन करता. आनी शेकी थोडे दीस हॉस्पिटलान रावतोच तें बरें जातोच ताचें बील येवपाचो दीस येता, डिस्चार्ज करपाक. जेन्ना बील येता पळय तेन्ना ही बायल चिंतेस दुखेस जाता. इतले सगळे पयशे येदे व्हडल्या हॉस्पिटलांत फारीक करपाक म्हजे लागीं नान, म्हजे लागीं इतले पयशे घडपाक ना, हांव कशें म्हणून फारीक करतलें हांव, तें टेन्स जाता.
आनी उपरांत जेन्ना ते बील उकोडटा तेन्ना ती पळयता बील आहा थंयसर, पूण उपरांत बिला उपरांत थंयसर एक मॅसेज आहली, पेड फूल विथ अ ग्लास ऑफ मिल्क, पेड फुली विथ अ ग्लास ऑफ मिल्क. तुजें आख्खें बील फारीक केलें दुदाच्या ग्लासान. प्रितीच्या भयणी भावनो, हो दोतोर फामाद दोतोर डॉक्टर हावर्ड कॅली, जाणें हे बायलेचेर ऑपरेशन केल्लें. तोच एक ल्हान भुरगो आसतना हे बायलेन तेन्ना चेडूं आसलेलें ताका दुदाचो ग्लास दिलोलो. हे दुदाचो ग्लास तिणें बरी कोणी केली पळय ती, ह्या दोतोरान ती व्हड जातो तिचेच ऑपरेशन करूंक आनी व्हडली बरी कोणी ताणें केली. दर एका क्रिस्ताचें कार्य तेंच, दुसऱ्यांक बरें करूंक, दुसऱ्यांक पावोवंक. खेरीत भाशेन आमच्या यादनिका पासत आमी मागुया. आमचे यादनीक आमची सेवा करतात, तांचे पासत आमी मागूंक खोचेचे. यादनीक वयसान सोकला पडोनात, परतेच जाल्यार तुमचे मदले देव विंचून काडटा. ते भाग्यवंत म्हणून न्हय, ते ओस्कोत आमकां अशोकताय आसा, पूण ही अशोकतायचे जैत आमी वत्तेले जाल्यार तुमच्या मागण्याची आमकां गरज. जेन्ना तुमी आमचे पासत मागतात तेन्ना आमकां देव बळ दिता, आमकां शक्ती दिता ताचें कार्य फुडें व्हरूंक. दुबावेर आमी चुकतात तेन्ना, जेन्ना तुमी उलयतात तेन्ना ह्या यादनीकपण आनी यादनीक कार्य फुडें वचना. परतेच जाल्यार तुमचे मदले जायते जाण यादनीक जावपाचे आसात पळय ते पासून यादनीकपणाक वेंग मारिनात. कित्याक जेन्ना आमी यादनिकाचेर आड उलयता तेन्ना जायतीं आपुणी उणी जातात, सुबेज जायनात. म्हणटच आमी यादनिका बरोबर हें क्रिस्ती पावल फुडें चलोवंक खोचेचें आनी आमच्या गांवांत जायते यादनीकपणाक तरणाटे वेंग मारपाक तांचे पासत मागूंक खोचेचें. खेरीत भाशेन आमच्या यादनिका पासत ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आमेन. आमचो बाट एकाच देवाचें उच्चारून सगळीं बरोबर म्हणया. सत मानता देवा, सर्पदिदार बापा, स्वर्गार आनी पितूमच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता तेच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या, तो पयत आत्म्या वरवीं घरवीं जल्मलो, आंकवार मरेत हाय जल्मलो, पोस पिला काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुसात सोडलो, तो मेलो आनी ताका निपी किपिलो, तो मेल्यांतलो मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सर्पदिदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्यांची मुनसिबी करूंक येतलो. सत मानता पयत आत्म्याक, कातोलीक पयत सुबेक, भक्ताचो एकतार, पातकाचे बगसणे, कुडीचे जिवणपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. थोडेशे आमच्यो गरजो बापा मुखार घालून ताचोच आदार मागुया. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी आपले यादनिकी म्हणयारपण चलयतना परजेक गरज तें खाण पिवण दिवंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी दुर्बळां पासत बऱ्यो सुविधा चालीक लावंक आनी परजे मदें निर्माण जाल्ली भुकतान निवारूंक उर्बेन वावरूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. क्रिस्ताचो मोग अणभवलेली भावार्थी कशी आमच्या यादनिकाच्या मार्गदर्शना खाल आमचे फिरगोजेंतली तरेकवार भुकतान निवारूंक आमी मोगान वावरूं म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी कोरोना व्हायरस हो नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारान जायती उचांबडाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाख अदिकूच लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय, निगा घेतल्यांक सोंशणिकाय आनी गोठाय, पिडेन कश्टावतल्यांक बेगीच पेकवणी आनी मेल्ल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्या प्रमाण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा.
भो मोगल बापा, थोडीशी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यात. खेरीत भाशेन आमच्या याज्ञिका पासत आमी मागता, तांकां तुज्याच आसऱ्या खाल दवर. तूंच तांकां सांबाळ, राख आनी आदार दी. आनी आमचे मदें जायते ह्या याज्ञिकपणाच्या आपण्याक वेंग मारूंक तांचे मन आनी काळजां हुस्काय. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर परिरात देवपाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पयत सुबेच्या आदवाक सोरेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, तुज्या याज्ञिकांनी तुजे वेदे बोंठोनी तुजी भक्ती आनी तुजे पोरजेची सेवा केल्ली तुका जाय. तांची सेवा तुका सदां माणसाक आनी तुजे पवित्र सभेन तांणी सदां तोखता तसलें फळ दिवच्याक ह्या पवित्र योजना वरवीं तांकां बळ मेळूं. आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सोरेस्पोर तुमचे सवें आसूं, तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सोरेस्पोरांताय उबारता. सोरेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचुया, वय अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा, सोर काली आनी सोद ताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें सोल नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनोवन जिवनपणान जिखली आमा समेस्तांक जिवीत शासनाचें. आपल्या मोहिमेवन सोर प्रवेशा वरवीं उखडली आमकां दारां सोर्गींची. देखून आतां सगल्या देवता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Dobaranco sorbesporto, dobaranco sorbesporto, sorgani संसार भरल्यात तुझ्या वैभवान. उंसर्गी तुका जोय जोय. Sorbesporace navieta taka zoy. Unsorgi toka zoy zoy. Ovid
बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव, जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूण आनी रगत. आपलेच कोशेन कोस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यान सासणेक कराराचें हें रगत. पातकाचे भक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मुनच्या पासत ते वारतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. भाटाचो गूट परगोटुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी हे काळशीतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजें मरण परगोडटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उणो आनी सडणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेजतांक पवित्र आत्म्या उर्बे एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सोरेस्परा केप्री तुमीचेर विस्तारलेले चे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिते मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसोलीत मुखामोल पोलोवंक फाव कर. आम समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती, भाग्यवन सुजे तिच्या पोती सांगाती, भाग्यवन दोदुता, भाग्यवन तुजे वास आनी सोरकालीं तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुजी महिमा सोडूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता उर्मी. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सुरुंडाराची याज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशीच आमची पातकां बुकूस आनी आमकां तायनेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोवस्काय आमकां दी. सोरीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशान उतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतेन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें ज्या दोदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयत सुबेच्या बाटाचेर दिसकाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो येता आनी रासवत चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं, तुमचे सव्या आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेली संवसाराचे पाप कट्टेले आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप कट्टेले आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप कट्टेले आमकां शांती दी.
हीच ती देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती शैलीच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूणचे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कोमन्यावांचे मागणे. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां. सगटां परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या वतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमडीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पुरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एक वडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. अशें जावं. प्रार्थुया. प्रिदेच्या बापा, आमी भेटयलेल्या आनी शेवलेली ती बोली तुज्या याज्ञिकांक आनी सगल्या भावाट्यांक तुजें देवीक जिवीत दिवं. ह्या संस्काराच्या बळान तुजे याज्ञीक मोगान सदांकाल तुका एकवटून आसूं आनी तुजे सेवेंत विस्वासी रावूं. आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवान. आमेन. सोरेस्पो तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं आनी सोर परिराध्य बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.